प्रसाद की जय। जय भवानी, जय भवानी, हर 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 हर। इलेक्शनाचे कॅम्पेनिंग चालू केलं आणि आज चंद्रेश्वर भूतनाथाक नाल्ल दवरून नमन करून पांयां पडून आम्ही आज देवाचो आशीर्वाद घेऊपाक हांगा आयिल्ले आसा। आमचे हे डोर टू डोर कॅम्पेनिंग आमी प्रत्येक लोकां कडेन पावतले। डोर टू डोर कॅम्पेनिंग म्हणल्यार आमी लोकां कडेन मतां मागपाक वचना, आमी रादर दुसरे भशेन म्हणया, आमी डोर टू डोर विजीट करपाक वता लोकांक। आमचो आतां प्रत्येक मनशा म्हणजे प्रत्येक घरान बाबा कितें गाराणें आसा, कितें इश्यूज आसा, कितें डिफिकल्टी आसा, कितें तांकां त्रास जाता, हें विचारपाक आमी काँग्रेस पक्ष प्रत्यक्षा प्रत्येकाच्या घरा आमी वतले। सो आज आमी चंद्रेश्वर भूतनाथाक पयलीं हांगा नारळ दवरून आशिर्वाद घेतला, दुसरें तशें आमी दामबाबाक वतले, थंयच्यान आमी पुरुषमारूक वचून आमचे बेताळाचें देवूळ आणि महादेवाचे देवळाक वचून आमी आज देवाचो आशिर्वाद घेता आयच्या दिसाक। लोकांचो प्रसिद्ध आसाच, पूण आज कितें जालां, आज दसरो जाल्ल्यान लोकांच्या घरा पुजा आसा आनी आमी चडशे लोकांक आपोवना, कित्याक आज कोवीड प्रोटोकॉलान लागून चडूय गर्दी नाका म्हणून आमी जे आमचे कोण आमचे परिवार फॅमिली आमचे काँग्रेस परिवार फूल ब्लॉकाचे सदस्य आनी आमचे बरे मागपी हे आमी थोडेशे आज वचून देवाचो आशिर्वाद घेता। ना अवश्य 2022 हो आमचो कुडचडे काँग्रेस आनी दुबाव ना, काँग्रेस निवडून येतलो, पूण निवडून येवपाक आमी आतां प्रत्यक्षा प्रत्येक मनशाक वचून लोकांक कितें जाय, लोकांच्यो कितें समस्या आसा, लोकांचें कितें गाराणें आसा, कितें डिफिकल्टी आसा, हें पक्ष आमचे कार्यकर्ते आनी हांव वचून लोकां कडल्यान समजून घेतलो। मागीर इलेक्शनाच्या टायमार आमी आज लोकां कडेन मतां मागपाक वचना, पूण अवश्य मागीर दुसरे राउंडाक मतां मागपाक वतले। सद्याक काँग्रेस कुडचड्यांत थोडी थोडी एक्टीव जायत आसा आनी बरे यंग कँडिडेट सगळे भायर सरल्या आनी बरी काम करता, आनी मेन म्हणल्यार लोकांचे जे इश्यू आसात ते समजून घेतात, ते इम्पॉर्टंट। लोकां कडेन मत मागपाक काँग्रेस पक्ष हे जे कँडिडेट आसा ते वचना, तेंचे इश्यू आसा ते सॉल्व करपाक अमित बाब चड करून फुडें सरला युथां घेवन, हें म्हाका तेजें चड इम्पॉर्टंट दिसता। आनी आमच्या सावड्डेच्यान जो आमचे जे रिलेटीव आसात हे आसात ते सावड्डेच्या ब्लॉकान तांकां सपोर्ट आसतलो, अशें करून कुडचडे आनी सावड्डे आमी मेळोन सगळे काँग्रेस बळकट करपाचे आमी आमचो मेन हेतू आसा, आनी मेन म्हळ्यार आमचे मेन यूथ भायर सरल्यात ह्या फाटी। बळकटी फाटल्यान तुमी आज 2022 एक MLA म्हणून तुमची काँग्रेस पक्षाचो कुडचडे मतदारसंघाक पळयतली तुमी आमदार? आमदार 100% काँग्रेसीचो येतलो, आनी हो मतदारसंघ काँग्रेस घेतली फाटली कितलीशीं वर्सां जाली, काँग्रेसीचो हांगा MLA निवडून येयल्ली कडेन आसा, आनी आतां ह्या फाटी यूथ कोण तरी निवडून येतलो आनी खंय तरी लोकांची वेगळे तरेन प्रश्न सॉल्व करतलो अशें दिसता म्हाका। वी काँग्रेसीची विंग, हें काँग्रेसीचें विंग आसलेलें, पूण खंय तरी शातू म्हणटा त्या प्रमाणें शांत आसलेलें की ऑपोजीट उलोवन जें कितें घडलां, गेले इलेक्शनाक आमी 17 जाण आसलेले, 17 पयलीं 2 जाण गेले आनी मागीर 10 जाण गेले, हें खंय तरी काँग्रेसी मातशें कार्यकर्त्यांक आनी तेजी सगळ्या लिडरांक तें मनाक लागलें म्हणून मातशें शांत आसलेले। पूण हेचो अर्थ असो न्ही की काब्राला भिवन लोक घरा कडेन बसले म्हणून, हेचे पयलीं अशें दिसतालें 6 पयलीं काब्राला फायट दिवन काब्राला ओपोजीट उबो रावपाक कोणाक कापसाज आसपाक ना म्हणून, आज अमित पाटकरान दाखोवन दिले कडेन आसा की भायर तर सरत की कितें करूं शकता म्हणून, कितें करूं शकता म्हणून अमित पाटकर करूं शकना, हें ह्या जनरेशन हें आज दीस पडटा जे एक उल्या काल हे काल एक उल्या हे कालच्यान कालच्यान सांगता की आपूण नाल दवरपाक पर्वतार वच म्हणून ते एक उल्या तर इतले लोक येवपाक शकतात आनी यंग जनरेशन सगळें 80-90% हें पळय जाल्यार यंग जनरेशन, तूं हेंचे वयल्यान एक ग्लास मार जाल्यार तुका कळटलें, पूण तूं म्हणटा ते भशेन म्हणजे तूं म्हणटा ते भशेन जे भंय आसलो लोकांक की काब्राला ऑपोजीट उबो रावपाक कोणाक कापासता ना म्हणून, पूण आज मार्केटांत 6 भितर मार्केटांत हेणें अमित पाटकरान दाखोवन दिल्ले कडेन येस आय एम देर आनी अलोंग वीथ यू
यो पेपल तुमची सपोर्टारी जर आपण जाय ते करू शकता तुम्ही या आपल्या फुड्यान आपण तुमच्या फुड्यान वयता एक कडे रावया एकवट दाखोया आणि कितें करूया म्हणून पूण एक पतो भंय आलेलो तो लोकांक भंय गेला बाजारा सावडे कुडचड्या बाजारा जर भोंवलो जायत आज म्हाका दिसता 60-70% नॉट लेस दॅन 70% लोकांक काबलाल पडलो जायो एक तुम्ही पळयला एक माध्यमाच्यान खंय तरी ह्या 8 दिसांक भोंवता की 65% लोक सांगता की कुडचड्याला काबलाल नात म्हणून 65% न्ही हांव सांगता 70-80% लोकांक काबलाल नाका फक्त एकच भंय जाला हो लोकांक बूद शिकोवपाक भोंवता कोणी तर कोणा म्हाजे बराबर कोण भोंवता जाल्यार ते 4 जाणां बूद कशें शिकोवप हें काम तेणी केलां म्हणूनच लोक भायर सरपाक थोडे भितात तरी आसतना आज हें यंग जनरेशन भायर सरलां हें दाखोवन दिता की येणाऱ्या काळांत काबरालाक भंय आहा म्हणटा तो हो हांगसरले आसा आनी भंय न्ही तेणें घर वचपाक तयारी करपाची सगळ्यांत पयलीं आज दसरो आसा प्रत्येकाच्या चेहऱ्याचेर आनंद हो आसतलो हो वेगळो आनंद आसा कशें आसता जो काँग्रेसीचें जें जें वारें आसा तें कुडचड्यार जावपाक लागलेलें आसा तेजो प्रत्येक कार्यकर्त्याचो जो कॉन्फिडन्स आसा तो वाडलेलो आसा आनी त्याच प्रमाणे सगळ्यांच्या चेहऱ्याचेर दिसून येता आयज खंय तरी कुडचड्यार काबराला अगेन्स्ट कोण तरी उबरला तो म्हणून अमित पाटकर एक फेस दिसून येता कशें काम करता कशें दिसून येता तुमकां तेजे बरोबर ना कशें आसा प्रत्येकाक जसो अहंकार जालो जसो सत्तेचो जसो मात जालो तर खंय तर तेचो अंत आसता आनी त्या टायमार त्यो गोश्टी घडटा आज दसऱ्याच्या निमित्यान त्यो गोश्टी घडलेल्यो आसा हांव कुडचडे मतदारसंघात तशें पळोवपाक जर गेले जाल्यार हांगा इच्छुका मदीं तो एक आसा अमित पाटकर एक आसा आनीक आतां तिकेट उमेदवारी मेळटली कोणाक हेंवूय हें आसलें आसा कारण दोन कावन्सिलर जे आसले जो प्रमोद नायक आनीक आमी भेणे म्हणटा हो आयज खंय तरी अमित पाटकराच्या फंक्शनाक हजेरी लायिल्ल्यान लोकां मदीं एक चर्चेचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा एक चर्चा एक कुडचडे मतदारसंघांत जाल्ली आसा कारण अशें स्ट्रोंग नेतृत्वाची गरज आयज कुडचडे मतदारसंघाचो अशें प्रत्येकाचें मत आसा इन गोवा खातीर उदय देकर कुडचडे